gaduita, marina mi galuita, goikara te bona go. Goika sogle ek wotan, bogana mi rautan, polde san raun, ami goya ukrun tutan. Monak lagol goikarai, sausarati potan, goya mami likturu likur podan niyetan. Goikar sogle wotan won, goya no festa sator. Goiti festa gaduita, marina mi puluita, goikara te bona go. आणि ते मग जाय ते तुडू जाता सरळ कानाच्या मनशाच्या जिविताले वखद तोच सगळे तू वयस करता सारखे तुगेले जेदो मनशाचे दूख येता तेदो हो सोरो मनशा सुका रस्तो दाखयता जेदो मनशाचे वाईट वेळ येता तेदो हो सोरो मनशा सांगाता आसता मोचे नाव मिनीनो आणि अबारीन लायला तुझे सुनील हे तुका पार्सल धाडला मामा दोतून बेदार काही आले अक्षय बाजना लंडन सान देखो मग फोन येता की तुले म्हणजे चेरीज बुक करपाक की तुला डिमांड म्हणजे चेरीज सांगू सारखं पुणे एक म्हणजे गोवा हा केसले तो कामाशिरी पडा दीस मध्ये रेड्या हाटल्या किती गोतू देव जागा त्या रेड्या हाटल्या भाऊन अरे अरे किती असकोत रे किती असकोत रे या पिस्तॉल या हेल्मेट जे तू होईल किती असकोत रे अच्छा कसा फास्ट रे हे काका बिवत ना आगो हे पिस्तॉल गेला ते मुस्सा मारू कोता मुस्सा आमच्या घरा मुस कितू को मुगे आको बुडार पेडार केल देनी निदोस रोड नाका आकारा दोन
विसरून आपल्या गोरकारात सोडून गळपान वचोन पावसा मारता तोच विसरून आपली दुआंगाचो भोरी ना तिचो सादार पोचे स्वातेर तुयसर वचोन दुसऱ्या काका सांगतात पावसा मारता तोच विसरून होता म्हणून म्हाकाच लागून पाय चिपला काम सोडून गोळ्या होचूक गोळ्या वेताय तुका आपली 2 वर्सां बरोबर ना तुम्ही खातीर तरी 2 वर्सां करून 2 वर्सां जाता म्हणून सर म्हाका दिसना उरतले म्हणून नाका म्हाका कोण खुशी येता सांगू म्हाका इल्लोसो वेळ सुसेग जाय तू सुसेग आहे ते म्हणून हा तुझे सोबले काम करू करता तू त्या राग दुनिया तू आमचा राग करपाक कोण करचें आतां लोक एक्सिडेंट जाता तेका लागून सुजोन येता आज जेन्ना जोर रावलो तें कोण जिलो तेका लागून एक्सिडेंट आतां मुडो कितें रावलो कुछ कुमारीन सांगितलं एक्सरसाइज कोण दाखवलं म्हणून ही बॉडी फिट पण होय व्हिडिओ फेसबुकाचे व्हायरल होय माय होय कोणी तुम्हाला सांगितलं ना माय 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 हाय बाय बोलक पावला ते तुका लागून बाय झोपले नाका म्हणून सांग माय तुझे मामा आला बाय तू सांग कोण माझ्या एक लहानसं तियात्र दिसतंय गोकुळी पालकाचं आयज एक दाखयला तियात न्हू बांदो एक सोट घालपाची देसाना आयज तुमी दाखयला 25 वर्सां जालें हांव बारीन काम करता एसो वस्तू जाय तूं बारीन त्रास भोगताय बांदो थोड्या सारकें जेवण मेळा थोड्या पागार मेळा थोडी उपाशी राहताय आपल्या फॅमिली पोसताय तुला मार सोसताय पूण आपल्या फॅमिली केन्ना सांगताय पूण तेगे गो थोडे गो बायला दुबाताय पियोन तेका गो येती मारताय कित्या रे बाबा कित्या रे बाबा तेच गोश्ट गो बंद ना रे बाबा ताका लागून आयज बारीक चलपाक गेलो तुगे गोश्ट दाखोवपाक येयलो रे बाबा आपल्या बायला माना काय त्याक मोग दियाय ताका आधार दिया ते गेलो ती फॅमिली पोसताय रे बाबा ती फॅमिली पोसताय आज तुका दाखयला तेगे दूख आहे तुझी मुखार नोंदरी हाडा जातल्या तुका कोणे असो बायलांक खुशाल करपाक तेगे गोश्टा सगळ्या दिवपाक तुका जात जाल्यार मोगान ताळयो माराय रे बाबा मोगान ताळयो माराय वेळ
जेसो वाजली म्हणतो साय मोरी देव बोरी रात देव म्हणटारे शेजाऱ्याक शेजारी आता वेळ जातो सो रगताक रगतो कोणा दुसऱ्याचे पोक जायना बोरे भिकाऱ्याची नसाय आदल्याचे मोडणे करे Collie, what is this? फाल्यां जावन आसा नातालाची रात आनी नातालाची रात म्हणटो आमकां डान्साक वचोंक जाय हे केकरा नाही पूण आमच्या घरात अजून नॉकेट लावंक ना घे बाबा हे नॉकेट लाय लोकेश ना तुका कितें दिसता आमी तुजी सेवेदारा म्हणून आनी नातालाची रात जाल्यार कितें जालें तुवें तुज्या पुताक बाबा हांव सापण्याचो तोटो न्हय पूण हांगा लंडनच्या शारांत येवन म्हाका एक्सिडेंट जावन हो म्हजो फेस मातसो जाला म्हज्या पुता बाय तू आता जाणटो जाला जाणटो आणि जाणट्याचे तोंडूय सदां कोळले आणि तुका सांगता भांगाराचे किटके करता जाल्यार खूंय जावन जिवंक जाय चला कितें हांवें तुका कितले फावटी सांगलां म्हाका तुजो मोग मोग ना कित्याक मोग ना आनी तूं म्हज्या मोगाक कशें जालें अरे आता कित्याक मोग ना कित्याक आतां हांव काजार जालें म्हजी घोडणार हांव जाणा तूं काजार जाला म्हणून पूण म्हाका नको दिवन तूं काजार जालें म्हज्या मोगाक कित्या फुडें मेलें कितें तुझे वाईट पोरण्यो जास्त वाट लागतं पावताय सिग्नल सरळ तुझी येत आहे आणि वाईट इष्टाच्या सानात तू जोडताय तुकाच रावताली म्हाका रावताली कित्याक कोण नाला म्हणून बाय हे दिसांनी म्हजी जिवाक मातूय बरें दिसना बाय दोतोरागेर व्हेतेली म्हळ्यार म्हजे लागीं एकूय पयसो ना बाय बाय आयज कितलो तेंप जालो म्हज्या रुमांत लायट ना 8 दीस जाले बाय हांव काळू करता आसा रुमांतलो बॉस गेला बाय हांव जाणा पूण तें बंद करूंक म्हाका टायम ना म्हाका टायम मेळटा तेन्ना हांव तो हाडून घालतली कित्याक ती अशें कोन्न सदांच गो ती तुगे माय स्वागे माय मुगो जाणट्यांक सदांच तोंड व्हडलें तिका सांग तोंड ल्हान करून उलय म्हणून आवय कोण सांगत तेंचोय तोंड ल्हान करून उलय मू इचय आतां चोडवा सारकी पटपटीत माजरा भाशी वो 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 कोता सांग करून अशें येताय इचोशे समाजार इचो हे चूप राव उय म्हाका अरे माय तू बघा कसा आवाज आले अका करू अर्धा म्हणून आज कसं इसका शिकतिंगा हा मगे इश्काल शिकतिंगा हा इश्काल शिकाचा घरांचं काम करायचं हा काय बडग्यांचं काम करते घरांचं काम करताय आणि तू हाली का मोबाईल घेऊन बसतात या टेलिफोन घ्यावा आणि त्या दुधा पोस्ट केलं एक मुंडाला टेलिफोन दुधा पोस्ट दिला ते काय तू आता सोफाच्या मुंग ओठ शेजारी जाता ओ कैसे होत माय कैसे होत माय ओके आओ अपना माय चलोरी के पीछे क्या है कैसे हाय तुम्ही आमा हाय बरी आंटी मात सांगितलं तुमचे डोके आणि तुम डोके
ह्या संसारात कोण नाही कोणाचो, आपण आपल्याचो आणि देव समेजताचो. सारखे तापवर कित्याक चालतात सारखे माझोर म्हणा म्हण म्हणून सारखे गाडीत देखो बाहेर काढते सारखे पडला ते माझोर मु आमगे शेद्र्यान पय बोला हा रात आमगे गावा येन मग सगळं मोड मोड पता ते मागला खबर पता विष्णू पडा साता ते आय मग सुन तू घास मार येन मो नागे माय ते रेड टेस्ट दाव गे माय चष्मा एक दाले रेड टेस्ट डाल वो टेस्ट डाल बोलते माले ना माल की आज पुंचे आणि एक माय झाड मुगे मामा रागो रागो तू माग पण मोगा माय मोर माताले आणि माय आला ते मामा झाले ना ते सांगू गे मामा सगळी चीज झाला सगळे चेंज झाला कित चेंज झाला झाड मुगे मामा मोडगाव आलो ते मोडगाव झाला काय बापू आई काय मोडको आला ते मोरू गाव झालं होय आणि मुगे मामा पण आलो ते पनागी झाला आई काय पण आला ते पदाची झालं होय कारण की तुला आणि मुगे मामा होय आणि मुगे मामा होय कापसा आलो ते कापसा झाला कापसा आला ते कापसा झालं होय आई काय असे म्हणजे जोड वाकीफ जाते आणि आणखी तू सेंसा पावला ससरा को आणि इथले नो मामा आमगे फादर ऑफ नेशन चेंज झाला रागो आपले फादर ऑफ नेशन तो बाहेर सांगायचे होय पुढात मुगे फादर ऑफ नेशन ऋतिक रोशन पोटाशी मारून बुकू पोटाक देऊ सुख रगत वारुइले पोरिसलारा येऊन तुपाला पुडा करून गणे ठोइले शब्दाची राणी तुका किरीचा काळी तुका तुका डोळे आज देखो आमचे निर्भर झाले आम्ही कुल बोलून लावते मी राज्यापासून विरोधाची गरज ना, आम्ही सगळं बंदोबस्त करून दोनला. होय नाही आम्ही चिंता तुमका बरंच वागत धरू होय समजून तुमका वियोगाची कसलीच गरज असची ना होय आणि ते स्वाते जायतो लोक तुमका सांगा दितलो आणि तुम्ही तेवढ्या घरात रावणी झाल्या तुमच्या समान कोण पडतलो जाल्यार तुमच्या काळजात ताका जागो दियात आणि जाणटी जाली म्हणटो कोणी मेली म्हणटो तांच्या फोंडात फुला ओटी ओटी जेवणा करून लोकांक दाखय नाकात जाणटी माय पाय रस्त्यार तो आशिलात घाली नाकात पूण ती जिवी आसतना ताका भोग दियात आणि तुम्ही केला तसे असे कोणी नाकात आणि ताका जिवी असतानाच कोळसात मारी नाकात लोक म्हणटाय म्हाका सगल्याच्या मोगाचे ते सुखाचे फ्रेंड रिक्वेस्टे येताय म्हाका तेड्याचे लोकांक म्हज्या पयसून तेडे म्हणटात पावले हांव मेडाचे व्हिडिओ कॉल करून आय लव यू म्हणटात आपयताय रातीचे दादा जावंक कोशी आसा तोरी गांवान येवन वेगेन म्हाका धरी इकरा सेवा करतली आंबोरी दादाक वयतली म्हाजी पोरी आंटी आंटी ए देशे हम शब्द देतो आलो बात आंटी पता हां आंटी के बाइक पडलो बाइक बोललो आंटी यार तुझे आंटी दूर व्हायलोले तू दादा डाले ओय आंटी आमगे फेस्ता आलू होती सांगना करू जायनो कोणा के गटो दिना गेले हां माझे माझे ऊस जायला हा तिच्या पहिला नको तू वेगवेगळ्या दिसता बघ अरे ऐसे तू जान आगो तू त्याला काय दाखवतो पहिली काढते थोडा ते असे मानावेला दादा मग आणि ती हडा कुशा दिसता मग आणि कसं फिरत आहे गो ओय दादा तू
कोण काय चित्कोन कोण करची पूण मुगे सांगूर तिच्या पोयस वेतात जाऊन मनान पोचे खाली सोयी वयता गोबावून तो नाच कर है बा एक्स्ट्रा आणि ते बरं आमगे मनाचे मोग होताय नाच छोडो आणि डायनाई छेडो मोग ना हाय केन ना सपानी पना ना केन ना सपानी पना मग सारखं ऊस गाता सोलो आता असो डायना खादा आता होता काय झाले आणि पीटर गेला पीटर गेला काय मुगे तो गेला तू टीव्ही चलताले आज मोबाईलचे मित्रा गो बरी ना हो मोबाईलचे मित्रा तू हा भितर टीव्ही चलता आपण सांगेल तुला सोय आई तू की तू पण सांगेल बाय हो नुसत्या दोन सांभाळले प्लीज तू ते झाला नुसत्या दोन फोन हा तुमका पोषित पण त्याचं झालं बॅड न्यूज तुगे छेड मुगे आंटी मग आज पळा पीटर मोबाईल फोन गेला नी किती कोणाच्या का कोणाच्या गो आंटी तुमगे दुश्मनाच्या आमच्या दुश्मनाच्या आमच्या दुश्मन हाय तो देहाच्या मातिया या तू जे छोडू आणि मुगे छेड हुई दोगाई मोगा नाही की हुई रीनाचे ते छता बांध हालू त्या बांधाचे हुई दोगाई दिसकोन असताली आणि तिसरे दोगाई स्वतःपाशी सारखं एक ठेवून गेला ओय मुगे छोडू ओय अरे ते बाबा ना जपना शेजारी आमची शेजारी तुमची तिच्या तुझे किती नायका दिसा सोडून तुझ्या बेसा सारखे दिसता तो कुसाचे गादी शेजारी सायबाई कोसली सगळं मुंडा देवा माव आणि नसते शेजारी मोगाल बोलतानी शेजाऱ्या नाचो दुपाव भाव पेकला पूर्ण उल्हासाची माव उभी रावचिना तुमचा मोऱ्यात जोडचिना तुम्ही आज देखो बंद केली उठवता ती देखो माझ्या बंद केली हा दुलगा गाली दुलगा कशी आम्ही लूम बांधिले तुमचे हे दोन शोभा नाक म्हणून देखून आम्ही लुमा बाल्यान दिले लोका आम तुमच्या स्वतःला गोडायना जाल गो कोल्या गो आमच्या काजालो आज कितको सुधरले तिचय एस्पानी मुका खुश ना आनी ओके ओ चार दिसा संसार मगो ए संसार मुनीस पिसुके बुतालो आज हांगा मुनीस हाल ना आज तुम सगळे शेजऱ्या सांगोता सोय आय तुम सगळी शेजारी एकवटान आणि मोगान रावा